आयआयटी गोयात करपाक जाय हे फाटली म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तरी 4 वर्सां वेगवेगळे कडे प्रयत्न करता. म्हणल्यार एक गजाल निश्चीतच सांगता की हे फावटी आमी जागा आयडेंटिफाय केल्या उपरांत मंत्री सुभाष फळदेसायान जी इनिशिएटिव्ज घेतल्या आनी जी पॉझिटिव्हिटी दाखयल्या तेजी म्हाका निश्चीत खात्री आसा. खंय सरकारान उलोवन दाखोवपाची गरज ना. ओके, प्रॅक्टिकली मुख्यमंत्र्यान प्रत्येक फावटी हांगाच जातली म्हणून सांगपाची गरज ना. आनी म्हाका निश्चीतच खात्री आसा की तेणी ज्या पद्दतीचो इनिशिएटिव्ज घेतला की आमी फक्त जो पर्यंत ऑफिशियली डिक्लेर करिना तो पर्यंत हांवें स्टेटमेंट करूंक नाशिल्लो. पण हांव एक निश्चीत सांगता की तेणी इनिशिएटिव्ज घेतल्या आनी जागा जी आसा ती आमकांय खबर आसा ती सरकारी जागा आसा. त्या खातीर आमकां जागा आयआयटीक घेवपाक आमकां कोणा कडल्यान दुसऱ्या कडल्यान जागा घेवपाची गरज ना. आनी हे फावटी आयआयटी जी आसा ती सांग्यारूच जातली. गोवर्मेंट निश्चीत आसा, फक्त तेजो टॅक्निकली जेका आमी म्हणटा की दोनी आयआयटी आनी सरकार हाच्या मदीं जो एग्रीमेंट करपाक जाय ताज्या खातीर थोडोसो डिले जालो आसतलो. बट तो ऑलरेडी आमी आयआयटीच्या टिमीक कळयलां की तांची टीम फक्त हांगा एकदां येवन पळोवन ताज्या उपरांतूच एग्रीमेंट सायन जातलो. अदरवायज गोंय सरकारा कडल्यान सगळ्या पद्दतीचे म्हणजे थोडोसो उशीर जरी जालो सर्वे करपा खातीर आसत जाल्यार आमच्या कडल्यान पुराय तयारी आसा. सर खूब जाण म्हणटा की सुभाष फळदेसायाक फायदो आसा म्हणून आयआयटी जाता अशी म्हणून तेजे कितें कित्याक कोणूच अधिकारी पसून थंय दिश्टी पडना म्हणून गव्हर्मेंट सर्वंट. सुभाष फळदेसायाक आयआयटी जाल्यार कसलो फायदो? एक आपल्या मतदारसंघान आयआयटी जावप सगळ्यात व्हडलो हो फायदो आसा. आनी त्या आयआयटीच्या निमित्तान हांगासर जावपी उदरगत एखादी कॉलेज जाल्या उपरांत किंवा एखादें इन्स्टिट्यूट जाल्या उपरांत आपल्या मतदारसंघात पुराय उदरगत जाता पळय वो खऱ्या अर्थान फायदो आसा लोकांक. म्हाका दिसता म्हणजे आयआयटी इन्स्टिट्युशन येयल्या उपरांत कितें फायदो जातलो तो आत्तां कळचो ना. पूण एकदां आयआयटी इन्स्टिट्युशन एस्टाब्लीश जालें काय म्हणजे भुरग्यांच्या शिक्षणा पासून तूं म्हणटलो की सगळेच भुरगे आयआयटीक वयतले काय कितें ना. बट डेफिनेटली जेन्ना आयआयटी आनी एनआयटी सारकिल्ली इन्स्टिट्युशन्स येता तेन्ना ग्रामीण भागांतले म्हाका खबर आसा आत्तां एनआयटी गोंयांतली वेगवेगळ्या स्कुलांनी वेगवेगळी ट्रेनींग स्वता एनआयटीचे टिचर्स दिवपाक वयता. आनी त्या निमित्तान म्हणजे आयआयटीच्या निमित्तान जावपी हांगासलो जो एनवायरमेंट जो आसा हो एक एड्युकेशनांतलो बरो एनवायरमेंट हांगा क्रिएट जातलो. त्याच बरोबर ल्हानसान बिजनेसीस आमी जेका म्हणटा टॅक्सी बिजनेस आसतलो, रेस्टॉरंट बिजनेस आसतलो, इवन दो इन फ्युचर म्हणजे लॉजींग बोर्डींग फेसिलिटीज जे ह्या परिसरांत जायी ती सगळी हांगासर खूप मोठ्या प्रमाणात डेव्हलप जातली. 5000+ म्हणजे सगळे स्टाफ स्टुडंट्स मिळून जेन्ना हांगा रावतले तेन्ना पुराय बिजनेस ॲक्टिव्हिटी ह्याच भागांतल्या लोकांक ती मेळटली. म्हाका खबर आहा जीम सारकिल्ले ल्हान इन्स्टिट्यूट आमच्या साखळे जाल्या उपरांतूच म्हणजे त्या परिसरांतल्या लोकांक वेगवेगळे ॲक्टिव्हिटी आनी वेगवेगळे बिजनेसीस प्लस क्लास सी एंड डी कॅटेगरीचे जॉब्स हे त्या परिसरांतल्याच लोकांक मेळटा अशें आसा. म्हणून म्हाका निश्चीत खात्री आसा की सांग्या सारकिल्या भागांत आयआयटी आयल्या उपरांत हांगासली एक वेगळ्या पद्दतीची उदरगत ह्या लोकांची जातली आनी एक एड्युकेशनांतलो बरो एनवायरमेंट जाका जावपाक जाय तो एनवायरमेंट हांगासर क्रिएट जातलो हो खरो सुभाष फळदेसायाचो फायदो आसा. इंडिविज्युअली तेजो फायदो काडीचोय जावचो ना हांव मुद्दामून सांगता. कारण तेका एक तेज्या खातीर एक प्राऊड मुवमेंट कारण आपल्या आमदार मंत्रीपदाच्या कार्यकाळात आपण एखादे बरे इन्स्टिट्युशन हांगा हाडपाक शकलो वच एखाद्या आमदाराचो आनी मंत्र्याचो हो खरो फायदो आसा. खूब फावटी आमदार फळदेसायान म्हणटा की जागा जर दिवपाक गव्हर्मेंट कमी पडटाले आपूण जागो दितलो हे मातशें मिसलीड जाता. व्हडपण आसा हांवेंनय तेजो स्टेटमेंट आयकल्लो आनी हांवेंनय तेका विचारलेले म्हणजे गव्हर्मेंटाची जागा जी आमी एक्वायर केल्या तितूंत जर दुसऱ्या कोणाची जागा आसत जाल्यार वेळ पडलो जाल्यार आपूणय ताका तितूंतली आपली जागा दिवपाक तयार आसा. हे तेजें व्हडपण आसा. म्हणजे सपोज फाल्यां सकाळी कोणी जर आमी जी जागा 10 लाख स्क्वेअर मिटर किंवा 7 लाख स्क्वेअर मिटर आमी जी डिमार्केट करतात तितूर जर पर्सनली म्हणजे तितून खरेंच कोणाचो जर क्लेम आसा जाल्यार ताजें म्हणणें आसा की अननेसेसरी ऑबस्ट्रक्शन हाडूं नाका. रिप्लेसमेंट जी आसा पयली तुमकां जागा जाय जाल्यार आपल्या हातूंतले आपूण दिवपाक शकता तेजें व्हडपण हांवें मुद्दा म्हूण म्हटलें. कोण हें म्हणपाक तयार ना बट तेणी म्हटलां जाल्यार ऑफकोर्स म्हणजे जर कोणी खरेंच क्लेम आसा कोणाचो तसो आनी कोणाक जर जागा आसा जाल्यार तो ते दिवंकूय शकता कित्याक दिवंक शकना. गव्हर्मेंट जें कितें आसा मागीर कॉम्पेन्सेट करपाक तेचो मागीर विचार जातलो.
तो एडिशनल देखा म्हणल्यार फाल्यां सुभाष राजा स्टेटमेंट दिता आपूण हें दिता म्हूण पूण लोक अशेंय म्हणटा जेन्ना दिता जाल्यार सुभाष एक खंयचो एक पोजिशन एक दिवपाक जाय पोजिशन एक दिवपाक जाय न्ही तेका त्या आय आय टी भितर जाल्यार एक कमिटमेंट एक मेळयतले पोजिशन आसपाक जाय न्ही आय आय टी पयली एग्रीमेंट एकदांचो जावं न्ही मागीर त्या आय आय टी कशा पद्दतीन हांगासर फुडें व्हरपाक जाय कितें जो सरकार योग्य रित्या विचार करतले डेफिनेटली तो सरकारांत मंत्री आसा ताका आतां आय आय टीन खंयच्याच पोजिशन दिवपाची गरज ना तो खुद्द तोच सरकार आसा एक खूब जाता।